बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां. कर्मेलीत याजक दावन मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. अद्वेंताच्या पहिल्या हप्त्याचो शुक्रार आम्ही पहिल्या वाचपांत इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतल्या वाचपाचेर नियाळ करया. अध्याय 20:9 वळी 17-20:4 पर्यंत. सर्वेस्पोर देव असे म्हणता, थोड्याच काळान, बहु थोड्याच काळान लेबनोन एक पिकाळ मोळो जातलो आणि पिकाळ मोळो एका राना भाशेन दिसतले. त्या दिसा बेरी असा ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आणि अंधकार आणि काळोख पयसरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक सकतले. लन्विकांक सर्वेस्पोरातय परतून संतोष मेळटलो आणि दुबळी इज्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्लासतली. कित्याक जुलूमदार नांस जातले आणि निंदक नपैंच जातले. वाईट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो. जी आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतात, जी शहराच्या दारवटे लागे बसतल्या मुनसुबीदाराक पास म्हणतात आणि कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात, तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो. देखून सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचो देव, अब्रामाचो सुडवणदार असे म्हणता. जाकोबाक आनीक लज भोगची ना, ताचे तोंड दोवे जावचे ना, कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मोदें केलां तें ताची भुरगीं देखतली तेदना. ती जाकोबाच्या देवाचे नाव पवित्र म्हूण वळखून घेतली आणि इज्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन चलतली. तेदना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजुनी मेळटली आणि गुणगुणतल्यांक शिकोवन मेळटली. देवाचे उतर हे देवाचे वड उपकार. थोड्याच काळान, बहु थोड्या काळान लेबनोन एक पिकाळ मोळो जातले आणि उपरांत प्रवादी म्हणालो बेरी आयकतली, कुरड्यांचे दोळे पळोवंक सकतले, लन्विकांक सर्वेस्पोरातय संतोष मेळटलो, दुबळी देवातय उल्लासतली, जुलूमदार आणि निंदक नपैंच जातले. आता अशें पुरो जायचे जाल्यार राखजे. कित्याक इजाया प्रवादी म्हणालो थोड्याच काळान, बहु थोड्या काळान, म्हणजे हे दोळ जावना
जाऊं कसा? आणि ते संपूर्ण जाल्ले जायचे जाल्यार वा पळयचे जाल्यार वा अनुभव करीचे जाल्यार राखचे. आता राखचें तितलें सुलभ न्ही मुगाड भावनो न्ही भणिनो. खंयचेंय काम तें जावं दी, खंयचीय संगत ती जावं दी, राखचें सुलभ न्ही. वयगी जावं पुरो आमी मागलें आनी मागल्लो इरादो मेळटा म्हणसर आमी राखचे. आनी तें राखचें तितलें सुलाबायचें काम न्ही. आमी कामाक एप्लिकेशन घाला केदळा ऑफर लेटर येता म्हणून राखून रावचें. विजा एप्लाय केल्या केदळा विजा मेळटा गे म्हणून राखून रावचें. परिक्षा बरयल्या बरे रिजल्ट केदळा येता गे म्हणून राखून रावचे. कृशेच्या कामांत बरे बेळे लुंवच्याक राखून रावचे. इस्कोलांत पिकनीक आसा म्हणा तो दीस केदळा येता म्हणून राखून रावचे. आतां आमी सकाळी क्रिसमसाक राखून आसा आनी जायतीं आमचे भाऊ भयणी क्रिसमसा उपरांत जायत्या कार्यक्रमांक राखून आसात. जोंपरो थोडी तरणाटींक काजराक वा जुबलेवाक वा पयल्या कुंभाराक आनी जायते जाणां आमची पोरगांवांत काम करचे भाव आनी भयणी गांवांक येवंक राखून आसात. आनी राखून रावचें तितलें सुलाबायचें काम न्ही. आणि आज इजाया प्रवादी म्हणालो बेरी ऐकतले तोंडे सलतले कुरडे पळयतले लांबिकांक देवते संतोष मेळटलो सैतानाचो नाश जातलो केदळा. कितले राखचे पळया पोरण्या तेस्तमेंतांत मोयचे दोंगरार सोडून गेल्लो आनी सकयल इज्रायल पोरजा राखून रावली. राखलें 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 हांसो पात्तो ना. उपरांत तें म्हणलें आरे हाका कितलें राखचें आरो नांगे धर आमचे लागीं भांगार आसा. सकाळांनी तांची नेकलेसां ब्रेसलेट चेनी आहलें सकड हाडलें आनी दिलें आमकां एक वासरूम पेट. सोसनी काय नातली तांच्यान राखोंक जालें ना. भोवन न्ही भयणीनो आमी म्हळें राखचें कश्टांचें म्हणून. पूण आज देवाचें उतर म्हणटा राखचें कश्टांचें वय पूण तितलें कश्टांचें कर्ण घेवचें म्हूण ना. राखोंक आसा वय खंयच्याय संगतीकी राखोंक आसा राखोंक आसा. पूण राखचें तितलें कश्टांचें आनी त्रासाचें कर्ण घेवचें म्हूण ना. आनी त्या राखच्या संदर्भार आमी आमचें सायराण होगडायचें म्हूण ना. आमी नासुसनीक जायचें म्हणय ना. तर कशें राखचें? आमची सोसनीकाय होगडायनासतना आमी कशें राखचें? आयच्या किर्तनांत जाप दिल्या. आयचें किर्तन अपुर्बायचें किर्तन खंयचें तें 26 or 27 कितें म्हणा किर्तनांत? सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरो धैर्गे दृढ राव ताचेर पात्येवन राव. ताचे पयलें तो म्हणटा पळया खंडीत जावन ह्या संसारांतच सर्वेस्पराची दया माया म्हाका बघूंक मेळटली. किर्तनकार म्हणटा ह्या संसारांतच देवाची दया माया म्हाका बघूंक मेळटली.
बघूंक मेळचें जाल्यार कितें करचें? सर्वेस्पराचेर विश्वास धरीचे, धैर्य घेचे, दृढ रावचे, ताचेर पात येवन रावचे, दृढ रावचे. दृढ रावचे म्हळ्यार गोत्ता आमी तुमकां, कालच्या वांजेलांत जेजून म्हळें दोगां जाणां घर बांदतल्या भशेन, एकल्यान रेवेर घर बांदलें, पावस आयलो, वारें मारलें, आवर आयलो आनी तें घर कोसलोन पडलें. आनी एकल्यान फातरार घर बांदिल्लें, पावस येवं दी, आवर येवं दी, वारें जगळांनी मारून दी, घर शाबीत उरलें. कित्याक? घर दृढ रावल्लें. खंयच्याचेर? फातराचेर. दृढ रावचें म्हळ्यार तशें, कितलेय प्रॉब्लेम्स येवं दी, कितलेय समस्या येवं दी, घट आसा, घट आसा. आज येवं दी, फाल्या येवं दी, केदाळां येवं दी, पूण ते दृढ आसात. आयच्या वांजेलांत जेजू दोगां जाणांक गूण करता, दोगांक कुरड्यांक. आनी ते राखो नासले, आनी ते दृढ आसले. आनी जेजू त्या वाटेन येवचे खातीर ते राखोन रावल्ले. पळय तांचो भावार्थ, जेजू आपणाक मेळटलो, जेजू आपणाक गूण करतलो, ह्या एका बरवशांत ते दृढ रावल्ले, दृढ रावल्ले. तेदी करून मुगाळ भोवन न्ही भणीनो, राखोन रावचें आमी सुलाबायेचें करीचें जाल्यार, वा राखोन रावतना आमी आमची सोसणीकाय होगडाय नासतना रावचें जाल्यार, आमी असलें दृड मन आमचें थंय रुता करायचें, दृढ मन आमचें थंय रुता करायचें. सो फस्ट टीप. दुसरें, किर्तनकार म्हणटा, तो उपकार म्हजी एकच आशा, म्हजी आशा एकच. खंयची ती? रावोंक हांवें सोमयेचे घरी सगळी म्हजी जिणी, सर्वेस्पराची गोठसाण साकोन भोगच्याक, त्या मंदिरांत ताची जाप म्हाका मेळच्याक. टू ड्वेल इन द हावज ऑफ द लॉर्ड ऑल द डेज ऑफ माय लायफ. रावोंक हांवें सोमयेचे घरी सगळी म्हजी जिणी. भोवन न्ही भयणीनो, आमी राखता आसतना आमी सोसणीकाय होगडाय नासतना राखचें जाल्यार, हें सत आमी जाणा जायचें. आमी येदोळू सर्गाक पावोंक ना, पूण जेजू आमचे संगी आसा, इमॅन्युएल तो, देव आमचे सांगता. पळया, चिंतया, म्हाका एक प्रॉब्लेम आसा, पिडा आसा, सुलवणी आसा. आतां ह्या संदर्भार हांव कितें करता? मागता, म्हाका ह्या समस्येतावन परिहार दी, म्हाका ह्या पिडेतावन राख, म्हाका ह्या सुलवणेतावन जीख दी म्हूण. हांव राखतां केदळां देव म्हाका जाप दिता गे म्हूण. आनी म्हाका त्या समस्येतावन परिहार मेळच्या पयलें हांवें समजून घेचें की देव म्हजे संगत आसा. त्या समस्यांत, त्या पिडेंत, त्या एक सुरपणांत, त्या सुलवणेंत हांव एकलो न्हय, म्हाका देव म्हजे सांगता आसा. इमॅन्युएल, इमॅन्युएल. सोमयेचे घरी रावोंक हांवें सगळी म्हजी जिणी. कितली आपुरबाय पळया त्या उतरांची. रावोंक हांवें सोमयेचे घरी सगळी म्हजी जिणी. त्या देखून आमी जें कितें मागता, जें कितें आशेता, तें संपूर्ण जावच्या पयलें
समजून घे जे की देव म्हजे सांगता आतांच आसा. म्हज्या मागण्याक जाप दिल्ले उपरांत मात्र देवान म्हजी संगी आसची न्ही, हांव आतां रागतना हांव आतां मागतना देव म्हजे सांगता आसा. आनी तेन्ना आमी निराशी जायना, तेन्ना आमी सोसनिकाय होगडायना होगडायना. देव आमचे सांगता आसा. भोवन आनी भयणीनो, थोडे वर्सां आदी एका चलयेन तिची जिणी एक काणी सांगलेली आसा. ती क्रिस्तांव न्ही, पूण एका क्रिस्तांव चलये सांगता मोगार पडली. आनी क्रिस्तांव जावंक ती तयार आसली. आनी असल्या संदर्भार सोलो तिका सांडून वायट सोयांक बली जाता. आनी ही चली त्या चल्याच्या परतोवणे खातीर इतलें मागता आनी तिका ती भावार्थांत इतली वाडिल्ली की ती म्हणटा, हांव एक हिंदू जावन आतां क्रिस्तांव जाल्या आनी देवाची वळख म्हाका मेळ्ळ्या. आनी म्हणटा ती, हांव क्रिस्तांव जावनूच जल्मून वाडिल्ली जाल्यार म्हाका असलो देवाचो अनुभव मेळटो गी वा ना म्हणलें दुबाव. म्हणजे पळया, ती क्रिस्तांव जाल्ली उपरांत त्या चल्या धर्मान ती क्रिस्तांव जाल्ली. आनी बेश्टें क्रिस्तांव जाल्ली न्ही, त्या चल्या लागीं काजर जावचे खातीर ती क्रिस्तांव जाल्ली न्ही, बगार नीज क्रिस्तांव ती जाल्या. आनी भावार्थान ती वाडते आसा, मागण्यान ती वेळ करचते आसा आनी तिका दैवीक अनुभव मेळते आसा. आनी ती म्हणटा, एक हिंदू जावन हांव आतां देवाच्या सांगतपणांत वाडते आसा. आनी आतां तिच्या चल्यान तिका सोडलां, सोडलां म्हळ्यार तांचे मदीं संबंद ना आनी तो वायट सोव्यांक बली जाला. आनी ती म्हणटा, फादर तो सोलो बरो जायत गी ना हांव नेणा, पूण म्हाका म्हज्या देवाचेर भरवसो आसा, तो खंडीत बरो जातलो, कित्याक देव म्हजे मागणे तिरस्कार करचो ना. पूण त्या सल्याचेर म्हाका भावार्थ ना जाल्यारय म्हज्या देवाचेर म्हाका भावार्थ आसा आनी तो केदींकच म्हजें मागणें तिरस्कार करचो ना. पूण म्हाका भोवन आनी भयणीनो, एका अक्रिस्तांव चलयेचो भावार्थ आपणाच्या चल्यान बऱ्या जिणयेक येवच्याक फाटीं आपणाच्या मोगांत येवच्याक ती राखोन आसा. आनी ह्या रागच्या संदर्भार ती म्हणटा, सुमी म्हजे सांगता आसा, खंडीत जावन तो म्हाका ताका पाटी दितलो आनी देवाचो अनुभव हांव ह्या संदर्भार देवाचो सांगत हांव ह्या संदर्भार अनुभव करून आसा. कसलो एक भावार्थ पळया, कसलो एक भावार्थ. तेंचो किर्तनकार म्हणटा, सुमयेचे घरी सगळी म्हजी जिणी करसूंक. त्या देखून म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, रागत आसतना आमी एकल्यान रागचे न्ही, बगार देवी आमचे सांगता आसा. हांव कश्टतना हांव एकलोच कश्ट ना, बगार देवाचो सांगत म्हाका आसा. हांव पिडेन वळवळतना देवाचो सांगत म्हजे संगी आसा. तो आमी अनुभव करचे, तो म्हजे संगी आसा म्हूण आमी मानून घेवचे. आनी अक्रेक आनी अक्रेक सर्वेस्पराची गोटसान साकोन बोगची म्हाका एक आशा. सर्वेस्पराची गोटसान साकोन बोगची म्हाका एक आशा. आयच्या भांजलांत
जेजू दोगांक कुर्ड्यांक गूण करता म्हळें. आनी गूण करच्या पयले ताणें तांकां एक सवाल विचारलें. कसलें सवाल? हें करूंक म्हाका समर्थी आसा म्हूण तूं सतमंताय? तुमकां दिश्ट दिवंक म्हज्यान जाता, म्हज्यान सकत आसा, म्हजे लागीं समर्थी आसा म्हणून तुमी सतमंतात? आज जेजू तेंच आमकां विचारते आसा, तुमी सतमंतात? वय आमी जाप दिवया त्या कुरड्या भशेन. वय सायबा, लेट्स एक्सरसायज आर फेथ. लेट्स एक्सरसायज आर फेथ. कशें आमच्या कुडीक एक्सरसायज आमी करता गे, तशेंच आमचें फेथ एक्सरसायज करीचें. वय म्हाका साध्य आसा, हांव पात्येता, तुज्यान साध्य आसा, म्हाका तूं गूण कर, म्हाका तूं संपूर्ण कर, आनी म्हाका तुजी घोटसाण साकोंक दी. असलो भावार्थ आमचो जायचे मुखार भवन आनी भयणीनो. वय म्हाका ह्या समस्येतावन तूं परिहार दिताय, म्हाका ह्या काळोखातावन उजवाडा तरशीं व्हरताय, म्हाका ह्या सलोवनेतावन जैताक तूं हाडताय, पिडेतावन म्हाका भलायकेक हाडताय, हांव पात्येता, म्हाका तूं फावो कर. रातचें निजाकी फायद्याचें कशें ह्या किर्तनान सांगलेल्या भशेन आमी राखलें जार. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे फ्रांसीस अविल लोबो कुप्पे पदाव, ओफिलिया क्रास्ता मंगळूर, कायल फेर्नांडीस गोवा जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां जल्माचे जल्म दिसाचे सुभाशे पाठयता. देवाचो आशिर्वाद तांचेर आसूं. सांगतच सिप्रियन आनी मेरी रेबेल्लो मंगळुरू आपणसो लग्नसो वार्शिकोत्सव संभ्रमतात. तुमचे नावे तांकां शाबासकी म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंब जिविताचेर आमी मागया. मेरी रेबेल्लो एक सेक्युलर कार्मेलीत भयण. आमी कार्मेलीत पाद्र्याप सिस्टरां आनी लायक कुटुंबांतच रावन कार्मेलीत जिणी जिवंक साध्य आसा असली एक भयण मेरी रेबेल्लो जावन आसा. तशेंच एक भक्तीक धन्यदेवाक अर्घां दिता. ते सांगता आमची कसकी मागणी ते सवमतीक हाडून देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बुक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पळोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. म्हाका जेजू सुस्निकायेन राखोंक तुजेर बरवसून जिवंक आमकां तूं फावो कर. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलों. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229. तुमकां कसली अत्मीक गरज आसा जाल्यार वा हुनियाळ तुमकां सीदा जोडूंक जाय जाल्यार वा तुमची तेंस आसात जाल्यार ह्या नंबराक तुमी वॉट्सएप करूं येता. पयलें परत मेळटा. मोग आसूं.